Jerusalem shar deva vosnice, takacami tu imelu koc pace. Paular pau, marun vantu zoluya, deva dorshan gevum Jerusalem kya. Paular pau, marun vantu zoluya, deva dorshan gevum Jerusalem kya. Poilintesa Joy Pereira आणि गुरचे तिनवासने आर्गामिस बेटुयतना बोरमाशाचे सायबिणेचे मोसतीन तो जेजू तीच बोलायकी आशीर्वाद जावंक मागतना दुसरें ते सांग वेलकानी काडदोसू आचेय ते सांग पासत दिनवासने आर्गान मनान एमीस पेटयता आसतना जे बावार्थान रावतात तिचेर आनी कुर्च्यांचेर शुभ आशीर्वाद बोलायकी तांकां मागुया. बापाचे आनी बुधाचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. Amen. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. निराशीपणान जियेतल्या तरणाट्यांक तांचें खाशेलपण सांबाळूंक जेजू जाता बरवाशाचें किर्त तांच्या जिवितान. हो आयज आमच्या नोवेनाचो विशय. देवान दर एका मनशाक वेगवेगळ्या देण्यांनी आनी गुणांनी नेटयला. ही देणी आनी गूण वळखून देव कृपेची गरज. आपल्या तें आसलोलें खाशेलपण वळखून तें वेव्हारांत घालून आपल्या ताय आसा तें घेवन खुशाल जावं. निराशीपण पयस करूंक देव आमकां उलो करता. हें करूंक तरणाट्यांनी जेजूक मागण्या वरवीं एकवटून रावूंक आनी तोच दाखयता ते दिशेन बरवाशान आपलीं पावलां मारूंक गरज. तरणाट्यांनी जेजूचें जिवीत दोळ्या मुखार दवरूंक कोश्टां फाटल्यानूच जैत मेळटा हें नियाळून कोश्टांक आंग काडिनासतना तांकां फुडो करूंक ह्या मिसाच्या बलिदानान तांकां कृपा मागुया. सगल्यांच्या आमच्या जिवितांत आसा सूख सगल्यांच्या जिवितांत आमच्या आसा दूख आमचे कुरीस आमचे निराशीपण मोगान फुडें व्हरूंक बोरवशाची बाबाताची मोगाची मनशां जावंक आज जेजू आमकां आपयता. म्हणटकूच सगळीं आमी आमची मागणी घेवन आयल्या. आमच्या जिवितांत पवित्रपणाची पावलां मारूंक आमी ह्या देव मंदिरान आयल्या. म्हणटकूच पयले सुवातेर ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन फावो ते बरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. आनी पातकाची दूख धरून म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोगड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांगवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. आनी सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. Soumya Taku
प्रार्थुया. आमची मागणी, आमची खासगी तेसावा ह्या वेळार बापाक आमी उबारुया. सगळ्या तरणाट्यां पासत आमी मागुया. जी निराशीपण भोगतात तांचोय उगडास आमी करुया. आपल्या जिवितान कश्टवतात तांच्या जिवितान बरवसो फुडल्या पुरो म्हूण कोतकोत्यान ह्या मिसान आमी मागतल्या. सोर पदवेदार देवा, भोव भाग्योन दाखवार मारयेची शेकाय आमकां फावो केल्याय देखून आमी संतोसता. हे मोगाळ आवयचे विनोंदीन ह्या संवसारान सोर वायटा विघ्नांतली आमकां वाटाय आनी स्वर्गार सासनाच्या सुखाक आमकां पावय. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. बागेवन पावलून तिमोथाक बरयलोलें पयलें चिटी वेलें वाचप. प्रितीच्या, तूं तोरणे पिरायेचो म्हूण कोणेच तुजी बेपरबा करी न्हय, पूण तूं तुज्या उलोवपान तशें चालीन मोगाची, भावार्थाची आनी निर्मणपणाची भावार्थ्यांक बरी देख दी. हांव हे सोर दीस रात मिनोतीन लोकांक पवित्र पुस्तकाचें वाचप कोर आनी उपदेश आनी शिकवण दी. जे कृपेचे देणें तुजे सोवें आसा आनी संदेश दिवन दोन वडिलांनी तुजेर हात दवरून तुका दिला ताची बेसरमाय करूं नाका. ह्या वस्तू विशीं नियाल कोर, ताचो अभ्यास करीत राव आनी तुजी प्रगत सगल्या लोकांक उक्ती दिश्टी पडटली. कितें करताय आनी कितें शिकयताय ताची गोठ बरी चोत्राय दवर आनी दोरीतूच राव. अशें करून तुजी आनी तुजें उतर आयकतल्यांची तूं सोडवण करतलोय. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पराची कर्तृत्वां उंचली व्हरती. सगळीं बरोबर म्हणुया. सर्वेस्पराची कर्तृत्वां उंचली व्हरती. आपूण करता त्या सगळ्यांत तो नितीवंत आनी विस्वाशी. सगळे ताचे कायदे विस्वाशीपणाचे. सासनाच्या सासनाक थारायलोले. प्रमाणीकपणा आनी स्वता प्रमाणे मांडून हाडलोले. जबाब, सर्वेस्पराची कर्तृत्वां उंचली व्हरती. आपले पोरचेक तो सुटका दिता. आपलो करार सासनाक स्थापून दिता. पवित्र ओचीत ताचें नांव. जबाब, सर्वेस्पराची कर्तृत्वां उंचली व्हरती. सर्वेस्पराची भोक्ती जानवायेची सुरवात. देवाची भोक्ती करून जी येतात ती सगळी शाण्णी. ताची वाखाणणी तोखता नितिकाली. जबाब, सर्वेस्पराची कर्तृत्वां उंचली व्हरती. सगळीं उबी रावया. Sorvesporak, soy sorvesporak, sorvesporak, soy sorvesporak, soy sorvesporak, sorvesporak, soy que debo te ayudar por amcha somnia Jesucie amin resau cekati apolon salo turbo sorvesporak soy sorvesporak sorvesporak soy sorvesporak soy sorvesporak sorvesporak soy Sorvespor तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जुवावा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे
शुभ वर्तमान Moima tuka soumya. निकोदेम नावाचो फारिजेवाच्या पक्षांतलो जुदेवाचे महाधर्म सभेचो वांगडी कोण एकलो मनीस आसलो. तो एकदां रातचो जेजूशी आयलो. ताणें जेजूक म्हळें, राबी मुंगे गुरुजी, तूं देवा कडसून आयिल्लो शास्त्री म्हूण आमी जाणो. कित्याक आपणा सोवे देव ना जाल्यार तूं करताय तसल्यो खुणा कोणूच करूंक शकना. जेजून ताका परतीपाळ केलो. खरेंच खरें हांव तुका सांगता, नव्यान जल्मल्या बगर कोणाच्यान देवाचें राज पळोवंक जायना. निकोदेमान ताका म्हळें, म्हातारो जाल्लो मनीस कसो म्हूण जल्मतलो? ताच्यान आनीक एक पावट आपल्या आवयच्या कुसव्यान भितर सरूंक आनी जल्मूंक जायत. जेजून परतीपाळ केलो. खरेंच खरें हांव तुका सांगता, उदका आनी आत्म्यांतावन जल्मल्या शिवाय कोणूच देवाच्या राज्यान भितर सरूंक शकना. मनशांतावन जल्मता ती मनशा सोयंबाची आनी आत्म्यांतावन जल्मता ती आत्म्याच्या सोयंबाची. तुमी नव्यान जल्मूंक जाय अशें हांवें तुका म्हळां देखून तूं अजाप जावं नाका. वारें आपणाक जाय तुवें मारता आनी तूं ताचो आवाज आयकताय, पूण तें खंय तावन येता वो खंय वेता तें तूं नकळोय. जी कोण आत्म्यांतावन जल्मतात तांचे सोवे तशेंच घडटा. निकोदेमान ताका परत म्हळें, हें कशें जावंक शकता? जेजून ताका जबाब दिलो, तूं इस्रायल परजेचो शास्त्री आनी तरी तूं हें नकळोय? खरेंच खरें हांव तुका सांगता, आमी जाणाव तें उलयता आनी आमी देखलां ताची साक्षी दिता, पूण तुमी आमची साक्षी मानून घेनात. तुमी संवसाराच्या वस्तूंची खबर सांगतात तेन्ना तुमी सत मानिनात. सर्गीच्या वस्तूंची खबर सांगीन तर तुमी ती कशी सत मानशात? स्वर्गार तावन देंवलोल्या मनशाच्या पुता बगर कोणूच स्वर्गार चडूंक ना. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Wakani tuka Krista. मोगाळ भाव भयणीनो, आमचें पवित्र पुस्तक आमी उक्तें गेलें आनी तें वाचलें जाल्यार राजांचें दुसरें पुस्तक 6व्या आवेस्परान आमकां अशी एक घडणी मेवता. एलिशा प्रवादी आसलोलो, मागणें कोत्तालो आनी ताचो सेवक दोताम ह्या शारान आसलोले. आनी ह्या शारान एकाच खऱ्या देवाची बुजवण ते कोत्ताले. आनी घडलें तें हें, आराम ह्या देशाचो राजा इस्रायल परजेचेर आक्रमण करता आनी एलिशाच्या ज्या सुवातेर तो आसलोलो आपल्या गोडेकारांक घेवन, आपले सैनीक आसलोले तांकां सगल्यांक घेवन ह्या शाराक तो वेळो घालता. आनी जेन्ना सकाळ जाता, एलिशा प्रवाद्याचो सेवक आसलोलो तरणाटो मनीस तो आसलोलो, तो ताचे सरशीं धांवून येता, भिरांतीन येता, निराशीपणान येता आनी एलिशा प्रवाद्याक अशें सांगता, आमी आतां कितें म्हूण करचें? कित्याक आमच्या शाराक वेडो घालोलो आसा. दुस्मानान आमकां एके भाशेन बांदून दवरलेले आसात आनी असल्या परिस्थितीन आमी कितें करूं? आनी दुसऱ्या वद्दान आसलोलो शांततायेन देवाचेर बावात धरून, देवाचेर बोरवोसो धरून प्रॉफेट एलिशा. आनी हो कितें करता? आपले हात ह्या मनशाचेर दवरता, आपल्या सेवकाचेर दवरता आनी ताचे दोळे उगड म्हूण देवा लागीं मागता. आनी जेन्ना ताचे दोळे उक्ते जातात तेन्ना देवाचे आज बोडवे सेवक चॅरियट्स ऑफ फायर घेवन थंयसर तांचेहून सुबेज आल्लोले, आपल्या दुस्मानाच्या फौजेहून सुबेज आल्लोले हो सेवक पळयता. मोगाळ भाव भयणीनो, जे एलिशान पळयलें तेन्ना त्यो वस्तू हो सेवक पळोवंक विसरलो. पूण जेन्नाच हो एलिशा प्रवादी आपले हात ताचेर दवरता तेन्नाच ताचे ओत्मीक दोळे उक्ते जातात आनी देवाची जे आज बोडवे तांची राखण कोत्ताले ते ताका
दिश्टी पडटात आनी तेन्नाच की हो ताचो सेवक मोगाळ भाव भयणीनो शांत जाता. आयचो विशय आमकां असलेच दिशेन आपयता. निराशीपणान जियेतल्या तरणाट्यांक तांचें खाशेलेपण वळखूंक जेजू जाता बोरवोशाचें किर्ण. जायते फावटी ह्या संवसारान आमी जियेता आसतना कितलेच खुरीस आमच्या जिवितान येतात. जेन्ना सगळें बरें जाता असली एक वस्त घडटा आनी हे वस्तू वरवीं सगळेंच आमचें जिवीत बदलता. आमचें जिवीत बरे दिशेन वेतालें तें वाकडे दिशेन वचूंक लागता. आनी मोगाळ भाव भयणीनो, असले दिशेन आमचें जिवीत चलता तेन्ना अदीक बोरवोशान अदीक नेटान मागणें करूंक आमचो धर्म आमकां आपयता. कित्याक असल्या परिस्थितीन जेजू आमचे मोदें आमचे लागींच आसता. कित्याक कोणे एकट्यान जेजूक असो विचार केलो, सायबा ह्या संवसारान हांव बरे भाशेन म्हजी पावलां मारतालो तेन्ना तुजी पावलां म्हजे बरोबर चलतालीं ती म्हाका दिसतालीं. पूण जेन्ना हांव जिवितान एकसुरो जालो, म्हज्या जिवितान वादळ मोड आयले तेन्ना फकत म्हजी एकट्याचीच पावलां म्हाका दिश्टी पडटात. तुजी पावलां खंय गेलीं? आनी तेन्ना जेजूचो असो आवाज ताका आयकूंक येता, ओय ही पावलां दिसतात ती म्हजी पावलां. कित्याक असल्या परिस्थितींनी तुका हांवें म्हजे वेंगेन घेतला आनी म्हजे वेंगेन घेवन ह्या अवघड परिस्थितींनी तुजे बरोबर ही वाट हांव चलतां. मोगाळ भाव भयणीनो, सगल्यांक आमकां निराशीपण आसतात आनी बावतिझम घेतलेली क्रिस्तांवां आमी आनी बावतिझमाच्या संस्कारान आमकां देवा बापान आपली भुरगीं केल्यात. जेजू क्रिस्तान आमकां सगल्यांक आपली भावां भयणां केल्यात आनी दिसा दिसपटी आमच्या जिवितान ही खेरीत कुरपा आमच्या जिवितान मुखार व्हरूंक तो आमकां आदार दिता. एक गोंडणेचो आदार घेता आनी म्हजो नियाळ हांव मुखार वता. पॅरीस म्हणटात थंयसर लावूर हांगासर एक म्युजियम आसा आनी ह्या म्युजियमान एक आसा चित्र आनी ह्या चित्राक अशें नांव दिलोलें आसा द चॅकमेट म्हूण. आमी जाणा सगळीं आमी चॅस गेम खेळटा आनी जेन्ना दुसरो मनीस जेन्ना राजाचेर आक्रमण करता, राजाक आनी खंयसर वचूंक सुवात आसना तेन्ना चॅकमेट दिवन ही चॅस गेम काबार आमी करता. आनी ह्या चित्राक अशेंच दिलोलें आसा आनी ह्या चित्राचेर एके वाटेन खेळटा ही चॅस गेम मनीस आनी दुसरे वाटेन आसा सैतान आनी फाटले वाटेन आसा एक आज बडवो आपलें तोंड निराशीपणान तो घेवन आसा. आनी मोगाळ भाव भयणीनो, देंवचार चॅकमेट करून मनशाक ही गेम हारोवन तो जिखलोलो आसा. आनी मोगाळ भाव भयणीनो, एक दीस ह्या म्युजियमान भितर सरता एक पोंगड आनी ह्या पोंगडाचो जो इन्चार्ज आसलोलो तो हें चित्र तांकां एके भाशेन ह्या चित्राची म्हायती ताका तो दिता. आनी म्हायती दिल्या उपरांत जेन्ना आपल्या पोंगडाक दुसऱ्या वस्तूशी तो व्हरता सगल्यांची समजण दिवंक, तेन्ना एक तरणाटो मनीस थंयसर फाटीं रावता आनी फाटीं रावन मोगाळ भाव भयणीनो ह्या चित्राक तो बरे भाशेन पळयता. घडये थंयसर चॅकमेट हें चित्राक नांव दिवन सगळेंच थंयसर काबार केलोलें. पूण बोरवोशाची पणटी, बोरवोशाचें किर्ण ह्या मनशाच्या जिवितान आसता आनी ह्याच बोरवोशाच्या किरणा वरवीं बारीकसाणेन ह्या चित्राक तो पळयल्या उपरांत अशें म्हणटा, आपल्या इन्चार्जाक जो पोंगडाचो इन्चार्ज आसलोलो ताका तो आपयता आनी अशें म्हणटा, यू हॅव टू इदर चेंज द पिक्चर or the name of the picture because the king is yet to make another move. मोगाळ भाव भयणीनो, जर ताका आपोवन तो अशें म्हणटा, ह्या चित्राचें नांव बदल ना तर हें चित्रच तूं बदल. कित्याक आमचो देव आमचो राजा आनीक एक निमाणें पावल मारचो आसा आनी हें निमाणें पावल मारून आख्खीच तो गेम बदलचो आसा. आमच्या जिवितान जेन्ना निराशीपणान संवसारान सगळेंच काबार जाता तशें दिसता आनी जरी तर बोरवोशाचें किर्ण, भावार्थाचें किर्ण आमच्या जिवितान आसता तेन्ना मोगाळ भाव भयणीनो, आमचो देव आमच्या जिवितान प्रवेश करून आमच्या जिवितांतल्यान तो आनीक कितें नवें सुरू करता आनी ह्या नवेपणा वरवीं आमच्या जिवितान तो जायतें बरेंपण हाडटा. पवित्र पुस्तक आमी घेवन वाचुया. थंयसर आसलोलो तरणाटो झुजे, ताका भावानी ताच्या इकलोलो आनी थंयसर जायते कोश्ट आपल्या जिवितान बोणकोण पासून ताका भोगची पडलोली. पूण
पूण जे आमचो देव बाप ह्याच मनशाक वापरतलो आनी ह्याच मनशा वरवीं ताच्या भावाचें आनी सगळ्या इस्रायल कुळाचें बरेंपण करतलो. जाल्यार दुसऱ्या अध्यायान आसा दावीद. जेन्ना आमी इस्रायलाचे ते पॅलेस्टायन लोक आसलोले, फकाणां करताले, तांकां एके भाशेन तांची खेबाळां करताले, तेन्ना तोर्नाटो हो दावीद देवाचेर आपलो बोरवोसो धरून भावात धरून मुखार सरता आनी ह्याच बोरवोशाक लागून आख्या इस्रायल लोकां मदें तो एके भाशेन बोरवोशाचो भावात्ताचो बावटो पेटयता आनी ह्या मनशाक आरोवन देवाचे बळायेन तो एके भाशेन जैत व्हरूंक पावता. जाल्यार तिसऱ्या अध्यायान आमकां दिसून येतात शाद्राक, मेशाक आनी आबेदनागो राजान ह्या तेगाय मनशांक तोरणाट्यांक दवरलोले. जरी तर तुमी खऱ्या देवाची बोजवण सोडून आपल्या खोड्या देवाक बोजिनात जाल्यार तुमकां हांव जिवेशी मारतलो म्हूण तांकां सांगलोले. उज्यान तांकां घालता, तरी पूण ह्या उज्याक तांकां गिरासूंक जायना. तसोच आसलोलो दानियल प्रवादी, ताकाय शिवांचे दोलीन घातलेलो, पूण ताच्या भावाताक लागून बोरवोशाक लागून शिव ताका गिरासूंक जायना. नव्या कोरानान आमकां मेळटा एक उदाहरण बार्तोलोमेचें. आपल्या जिवितान निराशीपणान तो सगळोच एके भाशेन उचामळ जावन बसता तो एका झाडा पोंदाक आनी झाडा पोंदाक लागून सायबा तुजो सोडवणदार केन्ना येतलो काय म्हूण देवाक तो अशें विचार करता. तेन्ना की फिलीप ताचे कडेन पावोन सरता, ह्या मनशाक जेजू सरशी व्हरता आनी जेजू ताचें नांव काडून ताका ताच्या जिविताची नवी दिशा दिता. मोगाळ भाव भयणीनो, भाग्योन पावलो एक तोरणाटो मनीस आसलोलो, आपल्या जिवितान निराशीपण भोगतालो आनी आपली तोरसाद घेवन क्रिस्ती पोरजेक काबार करूंक भायर सरलोलो. आनी आमी सगळीं जाणां दामास्काचे वाटेर कशे भाशेन सोमी ताका भेटता आनी सोमी जेन्ना ताका भेटता ताच्या जिविताक नवी दिशा दिता. आनी भाग्योन पावलो जो मनीस क्रिस्ताक दुखोवंक भायर सरलोलो, क्रिस्ती पोरजेक पिडापीड दिवंक भायर सरलोलो, तोच मनीस क्रिस्ता पासत आपूण पिडापीड भोगूंक तयार जाता. मोगाळ भाव भयणीनो, असले जायते तोरणाटे मनीस जाणे जेजूक अणभवलेल्या उपरांत आपल्या जिवितान आसलेलें सगळें निराशीपण सोडून जेजूच्या किरणान आपलें खाशेलेपण ओळखून आनी ह्या खाशेलेपणान आपल्या गुणा वरवीं जेजूचें शुभ वर्तमान शिमापुर्यान परगटूंक गेले, ताचे आमकां हिशोब ना तितले एग्जाम्पल्स मेळटात. मोगाळ भाव भयणीनो, आज ह्या देवाच्या उतराचेर आमी नियाळ केला, शुभ वर्तमान आमी आयकलां आनी थंयसर आमकां निकोदेमाची खबर मेळटा. निकोदेम कितें करता? जुदेव लोकांक ताका मान आसलेलो, फारिजेव तो जायतो मान आसलेलो मनीस. जेजूची खबर जेन्ना ताच्या कानार पडटा तेन्ना मोगाळ भाव भयणीनो, काळोखान जेजूक तो मेळूंक वेता. 3 फावटी ताची खबर आमकां जुआवाच्या शुभ वर्तमानान मेळटा. आनी जेन्ना जेजू लागीं रातीक तो वेता तेन्ना जेजू ह्या रातीन ताका आपलो उजवाड दिता, ताच्या मनाक उजवाड दिता. मागीर ताची खबर आमकां परतून 7व्या आवेस्वरान मेळटली आनी थंयसर उक्तेपणी जे मनीस जेजूचेर आड उलयतात तांचेर तो निशेध मारतलो. आनी मागीर उपरांत जेन्ना जेजू खुर्सार खिडायतले ताच्या मरणाची, ताच्या समाधीची तयारी हो निकोदेमस करतलो. मोगाळ भाव भयणीनो, एका काळार काळोखान जियेतालो, काळोखान जेजूक सोदूंक आयलो, पूण काळोखान जेजू हो उजवाड ताका मेळलो आनी आपल्या जिवितान हो उजवाड सोदून ताणें जायतें बरेंपण आपल्या जिवितान केलें. म्हणटकूच आमी आयज ह्या वाचपांचेर नियाळ केला. जाता जाल्यार पयले सुवातेर आमचे जशें एलिशा प्रवाद्यान हात धरून ह्या सेवकाचे दोळे उगडले, तशेंच आमच्याय दोळे आमी उगडूंक, आमच्या तोरणाट्याचे दोळे आमच्या मागण्या वरवीं आमी उगडूंक आमकां खेरीत करपा आनी बळ मागतले. कित्याक संवसाराच्या पातकांनी, आमच्या संवसाराच्या निराशीपणान आमच्या तोरणाट्यांचे दोळे धांपल्यात आनी हे दोळे धांपलोले धरून जायते आनीक वायट आमचे तोरणाटे करतात. म्हणटकूच आज आमच्याय जिवितान आमी बोरवोशाची मनशां जावया, तांच्याय जिवितान बोरवोशाची मनशां जावंक वावरया आनी आमच्या जिविता वरवीं सगळ्यांच्या जिवितान तांचे ओत्मीक दोळे उक्ते करूंक आमी प्रयत्न करुया. जाल्यार दुसऱ्या अध्यायान मोगाळ बाबा भयणीनो, क्रिस्तांवां कशीं बावतिम्स घेतलेलीं मनशां कशीं ह्या संवसारान बरेंपण परजळोवंक
जेजून आमकां हुकूम घालोलो आसा. म्हणटकूच कसलेय परिस्थितीन जाता ते भाशेन आमच्या जिवितान देवान दिलोले आमचें खाशेलेपण ओळखून ह्या समाजान फकत बरेंपण पडजोडूंक आमकां कृपा आनी बळ ह्या मिसा बलिदानान मागून आमी घेतले. ह्या वेळार आमची मागणी आमच्यो गरजो बापाच्या पांयासरशी आमी दवरतले. आमच्या धर्माच्या फुडाऱ्यांनी आपले शिकवणेंतल्यान अदीक करून आपले जिविताचे चाली वरवीं तरणाट्यांक जेजूचे रूपकार ते जावं बापाचो आदार तांकां मागुया. दयाळ बापा आमचे मागणे आय, आमचे मागणे आय बापा. राजकारबार चलयतल्यांनी तरणाट्यांचो हुस्को दवरून तांच्या फायद्याक आनी उदरगती खातीर नव्यो नव्यो येवजण्यो निर्माण करूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. दयाळ बापा आमचे मागणे आय, आमचे मागणे आय बापा. देव आमच्या सांगाता सदांच आसा हें तरणाट्यांनी वळखून आपले अवघड आनी कठीण परिस्थितींत निराशी जायनासतना तेच देवाचेर भरवोसो दवरून आपलीं पावलां फुडें मारूंक देवाचें बोल आनी आदार तांकां मागुया. दयाळ बापा आमचे मागणे आय, आमचे मागणे आय बापा. ह्या आधुनीक काळार तरणाट्यांक कोश नाकात पूण कुशलकाय दितल्यो वो इजी लायफ जाय. आमची तरणाटी असल्या ताळण्यांत पडना जावंक पूण चतूर रावन वायटाक पाठ करूंक देवाचो आदार तांकां मागुया. दयाळ बापा आमचे मागणे आय, आमचे मागणे आय बापा. आयज नोवेनांची मांडावळ करतल्या पाल्माग्रांत आनी सांत मोडी रावतल्या हीच दिशा तरणाट्यांक दाखोवंक वावरूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. दयाळ बापा आमचे मागणे आय, आमचे मागणे आय बापा. भोव कोनवळ्या बापा ही थोडी मागणी आमी तुका उबारल्या ती तुज्या मोहिपासान स्विकार कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमचे donato barum, sorves porak betoya. Amche doleo barum, deva vauru polioya. Amche Pore
म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानदाद असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सुवेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. कोणवाड्या बापा, बागयोन दांकवार मारे देवाचे मातयेचो उगडास करून आमची मागणी आनी देणी तुजे मुखार आमी घालता. तांचेर तुजी दयाळ दिश घाल आनी आमचे स्वर्गीचे आवयचे मजतीन आमच्या दिसा दिसाच्या जिवितान आमी तुका मानव शिंको. तुज्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारोया. आमी ती सर्वेस्पोरांत उबारताव. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर्फ काळी आनी सोर्फ ताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवार मारेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकाणटाव. तुका वंदिताव, तुजी किर्ती परगडटाव. आपल्या आंकवारपणाची व्हडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कुर्बेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दोलबार तुजी तोर मोहिमा वाकाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक विचारी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे. हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेसपुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे. तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
बाबाताचो गोड पोरगोटुया तुझे मरण आमी समोर तुझे पुनर्जीवन म्हण आमी परगता तुझ्या येण्याक आमी बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यार देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रतिमेचेर विस्तरली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भाग्यवन बापा फिलीप नरी आमच्या गोवडी बापा सिम्या आदार विचपा आनी सग ह्या निकी वर्गा बराबर तिका प्रती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणांचो बरो वास दवरून मेल्यांत आमची गोरची सोंपून गेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां तुजी इश्टागोतीत मेळ्ळ्या सुमेस्तांक तुजें पोर सोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आमच्या कुटुंबांत बरें तें फावो करूंक तुजे लागीं आमी मागता. अमेरिकेंत कांय आमची भाव भयणी कांय संकश्टांत सांपडल्यांत तांचे पासत आमी मागता. आंकवार मारिये देवाची माई सांगाती तिचो पोती भाग्यून जुसे भागवंतन दुतां सुरू काडी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाचे सुखात आमकां वंट दी तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावूक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. मोगाळ भाव भयणीनो कांय वर्सां फाटीं आमचे डायसिजीन असो विशय काडलोलो गवळीक विशय कुटुंबाक कुटुंब जा आनी आमच्या कुटुंबांनी आवय बापायनी आवय बापूय जावं आमच्या भुरग्यांनी भुरगीं जावं आनी उदीक करून आमच्या तरणाट्यांनी तरणाटी जावंक आमकां खेरीत करपा आमी ह्या जेजून शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान भावात्तान बरवशान म्हणून मागुया. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणीन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्ताय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता तर आमकां तुजें उदार काकलुदीन सर्व पातकांतली सुडय आनी सर्व आघातांतली वाटाय. कित्याक राजपुरकी पोतरी आनी मोहिमान तुजी सासणाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एक वडान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती आमी दिवया. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटिल्ले आमची काकूट कोर देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटिल्ले आमची काकूट कोर देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटिल्ले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी.
सोनिया तुवें म्हजे भितरूचे म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या प्रितीच्या बाबा भाग्यवंताक वारमारी देवाचे मातीच्या उगडासाक आमी तुका भेटयला त्या संस्कारान तुवें आमकां आत्मीक पोसण दिलाय. ह्या पोसणाचे गोठायेन आमचे माये वरी तुजी खुशी पाळूंक स्वर्गार तुजी सासनाची सोडवण बगूंक आमी तयार जावं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. मातशी बसुया. मोगाच्या भावा भयणांनो, पादविगाराच्या नांवान फादर जोझफ, फादर विक्टर आनी तुमच्या सगळ्यांच्या नांवान फादर वेनन्सियो फेर्नांडीस हाका आमी देव बरें करूं म्हणटा. वेळ काडून आमचे मदें हाडून ताणें पवित्र मिसाची भेट भेटयली आनी आमचे पासत मागले देखून फादर तुका देव बरें करूं. फादर वेनन्सियो सद्याक नवे फिरगोचेन पातकूर कसो वावुरता. देवान ताचेर ताच्या मुणयारपणाचेर आपलो सुबाम आशिर्वाद ओतो. आयज मिसाची मांदावळ केल्या. पाल्माग्रांद आनी सांत मोडी ह्या वाड्यांत रावतल्या दर एका भावा भयणांक आमी काळजांत तावन देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच मोदूर थाड्यांनी गावून आमकां ह्या मिसा बलिदानान भक्तीन वांटो घेवंक आदार दिल्ल्या दर एका भावा भयणांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे वेदी सेवक आसा तांकांय आमचे खेरीत दिनवास. आमचे ट्रॅफिक व्हॉलंटियर्स आसा तशेंच फाब्रिका मेंबर्स आनी कलेक्शन करूंक व्हॉलंटियर्स आसले तांकांय आमचे दिनवास. आमकां टीव्हीचेर प्रोजेक्ट करूंक आदार दिल्या तशेंच व्हिडियोग्राफी करूंक आदार दिल्या आमच्या भावा भयणांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. फाल्यांच्या दिसा नोवेनाची मांदावळ करूंक मिंगफोड आनी बानफोड इगोचे भायर कॅन्टीन आसा. तुमी थंय खावपाच्यो वस्तू घेवन आमकां आदार दिवचो. आयच्या दिसा कॅन्टीन चलयता दुर्गा आनी सुकालदे ह्याय भावा भयणांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. भायर सेंट विन्संट डी पॉल हांचें स्टॉल आसा. तुमी तातूंत विक्रेक आसल्यो वस्तू घेवन गरीब दुबळ्यांक आदार दिवचो. आयच्या दिसाक आंच एंजल्स नेसल्यांक तशेंच तांकां तयार करतल्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या दिसा तुमी उदारपणान गरीब दुबळ्यांक दानां हाडल्यान देखून
तुमचे आमी आभारी. मीस जाले उपरांत ही दानां वयर व्हरूंक तुमी आमकां आदार दिवचो. मीस जाले उपरांत फाल्यांच्या दिसा जी वाचपां जी मांदावळ करूंक आसा तांकां प्रॅक्टीस आसतली. तशेंच आयच्या दिसा जे वाडे मांदावळ करूंक आसले तांणी मीस सोंपल्या उपरांत आमकां इगोत साफाय करूंक आदार दिवचो. मोगाच्या बाबा भयणांनो, आमची तरणाटी भायर रेफल्स घेवन आसतली. तुमी तांकां आदार दिवचो. तुमकां सगल्यांक आदी फुडेंच देव बरें करूं म्हणटा. निमाणो आशिर्वाद जाल्या उपरांत आमी मागणें करतले.